सरकार ग्रीन सेस वसुलीक फेल, कोळशाचेर मोठे स्कॅम, 8,000 कोटीचे सेस एकठांय करपाचे सुवातेर 47 कोटी। मुख्यमंत्री म्हणटा प्रकरण कोर्टात, निकाल लागतनाच वसुली। मिठागरांक साल्वार करूंक लक्षवेधी, मिठाचे उद्देगा वरवीं व्हॅल्यू एडिशन, मुख्यमंत्र्याचें उतर। वेवसायाक सरकारी आदार, ते आदीं मिठागरांचो सर्वे, मुख्यमंत्र्याचें उतर। 350 कोटी मोडून तिराळीचो पुराय कॅनल कॉन्क्रिटान बांदतले। 24 वरां उदक सध्या शक्य ना, कमीत कमी 4 वरां उदका पुरवण करूंक यत्न, सरकार डिफेन्सिव्ह। कोकण रेल्वेन गोंयांत कोळशाची येरादारी जावची ना, मुख्यमंत्र्याचे उतर। मये स्टेशनाक येवकार, बाकीची 2 स्टेशनां कित्याक नाका ते रेल्वेक लेखी दियात। ओव्हरसीज जॉबाचे हांयस दाखोवन 11 जाणांक 28 लाखाची तोपी। म्हापशेचे मीणा पूजा गोप आनी अरविंद गोपाची चवकशी, क्रायम ब्रांचीत नवो एफआयआर। जुवारीनगर बीड्स पिलानी कॅम्पसाच्या ऑडिटोरियमात बॉम्ब म्हूण वेर्णा पुलिसेक mail. Police bomb disposal squad सुवातेर, कॅम्पस क्लियर। टुरिस्टांची दादागिरी, सांगोल्डा थळाव्याक मारबडय, गाडी लागली म्हूण निमित्त नासिकाच्या फैज आणि अरकान खानाक अटक। मंत्री म्हणटा टुरिस्टांनी रिस्पेक्टान रावचे।